जालो. एक नेणटो भुरगो, तेणें आपलो जीव सोडलो हांगा. कित्याक रिजन म्हणल्यार हांगा ट्राफिकाचे रुल्स आसा. हिंगा एक्सिडंट, हिंगा ब्रिजाचें काम चलतालें. हांगा कोण तरी एक पोलीस आसपाकूच जाय गायड करपाक. एटलिस्ट कोण येता तांकां हाडून तरी. आतां सद्याक एक क्रेन भायर सरलो. क्रेन भायर सरलो, क्रेनीक लागून तो शेण्यान आपडलो आनी बस ताका मोगलो. आतां जर क्रेनीक तरी गायड करपाक कोण एक तरी मनीस आसलो जाल्यार ताच्या जीव वाचपाचो. आनी हे because हे सेकंड एक्सिडंट जाता हे. हेजे पयलीं एक एक्सिडंट जालो, तेन्ना बी कोण नासलो, तेन्ना बी पोलीस नासलो, कांयच नासलो. मागीर पोलीस पावता हांगा. हांव कितें म्हणटा, तुमी तरी काम चलता, येता, इन्फ्रास्ट्रक्चर चलतालें, कोणा एकटो तरी मनशाक तरी दवराय तुमी गायड करपाक. कित्याक हे हायवे, हांगा अरावंड 80 स्पिडाचेर तर गाडी आसता हांगा. हे दुसरो एक्सिडंट हा. पहिली एक्सिडंट एक मायनर आसलो. माझे कजनाचो जाल्लो 4 दीस पयलीं. मातशी गाडी लायली. आयज पळय कितें जालें. हो काम चालू आहा हिंगा कन्स्ट्रक्शनाचो, पूण हांगा कितें सेफ्टी कितें आहा? खंयसून गाडी येता, सिग्नल ना, कांय ना. पळय कितें जालां तें पळय आतां. 8 मिनटान आमकां कॉल येयला की एक ट्रॅप आहा म्हणून, गाडी एक्सिडंट जाला. इमिजिएटली आमी पावल्या उपरांत पळयलें जाल्यार ते एक्टिवान तेजो हात फसलेलो ट्रॅप आमचो आनी आमी हायड्रोलीक इक्विपमेंट यूज करून तेका ट्रॅप काडलो भायर.